नमस्कार सगळ्यांक येवकार। समाज माध्यमांचेर न्यूज व्हायरल जाल्या उपरांतूच गव्हर्नमेंट ऑथॉरिटी जागे जाता हेचें आनी एक उदाहरण तुमच्या समोर आसा। गोवा युनिव्हर्सिटी कॉलेज ज्याच्या भायलो रस्तो तसोच पर्रीकर लॉ कॉलेज हाज्या भायलो रस्त्याच्या कुशीचें वाडलेलीं झुडपां गवत कापण्यात हे कामगार लायिल्ले आसा। तुम्ही पळयात हें काम सुरू जाल्लेलें आसा। न्यूज हायलायट जाल्या उपरांतूच अशी घडणुक्यो घडटा हें तुमच्या मुखार आसा। भाई हें काम कोण करता? PWD ना हें क्लीन करपाचें काम कोण करता? ना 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 कोण करता काय म्हणटा? कोणाचें PWD पंचायत कोण करता? हां नांव तरी सांग। नांव नको आसतना तुमी कामाक घेता आनी ना ना कोण तरी कोणाचें तरी तुका नांव कोणें तरी तुका काम सांगलां न्हू? आं राव राव म्हणून इतलेंच रावूच इतलेंच नांव जाणा आनी तूं काम घेता? ना पूण सदांचें मनीस म्हणल्यार नांव खबर आसूंक जाय न्हू? ना ना सुपरवायझर PWDचो पूण कितें तरी नांव खबर। तुमी आतां काम घेतलां कशे कामगार लायल्या तुमी 4-5 कामगार ह्या वटेन त्या वटेन लायल्या आनी तुका नांव खबर ना अशें जावंक शकना न्हू? कितें म्हणणें तुजें कितें म्हणणें आसा? आं तुका कांय हय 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 आमचें कामूच तें। हें पळयात काल इन गोवाचेर न्यूज हायलायट जाल्या उपरांत रोखडीच ऑथॉरिटी जागी जाल्या आनी हांगासर पळय सफाईचें काम सुरू आसा। हो कोण हांगासर आसा जेणें काम हँडल केलां पूण तेका ते PWDच्या मनशाचें नांव खबर ना म्हणटा आनी आमकां आश्चर्य दिसता की काम घेतलां कामगार लायल्या ह्या वटेन त्या वटेन 10 कामगार लायल्या पूण ह्या मनशाक आसा ते त्या ऑथॉरिटी जावं कोणें पळय ताका काम दिलां तेजें नांवूच खबर ना। फोनार ट्राय करता पूण तो मनीस ताका बिजी मेळटा। पळया तुमी पळयत रावात इन गोवा न्यूज। ह्या मनशाच्या सांगण्या प्रमाण हें काम PWDन सुरू केल्लेलें आसा, PWDन हातान घेतलेलें आसा आनी बेगीच्या बेगीन हें नितळ जावचें अशें आमी मागता। देव बरें करूं।